धारबांदोड्या कोयराच्या प्रश्नांत तकली वयर काडल्या। लोकांक घरातलो कोयर घालपाक डस्टबीन दिवनय हायवेचेर लोक कोयर उडयतात। भौशीक नितळसाण राखप आतां लोकांच्याच हातांत आसा। सामाजीक लागणूक जपात एक्टिविस्टांनी उलो मारला। चमचो तोंडा कडेन व्हेलो तरीकय कांय जाणांक खावपाक जमना। तशीच कितेंशी गत धारबांदोडेच्या लोकांची जाल्या। कोयर घालपाक पंचायतीन डस्टबिनां दिल्यात, तरीकय लोक रस्त्या कुशी कोयर उडोवपाचें कशेंच बंद करिनात। देखून सोशल एक्टिविस्टय अस्वस्थ जाल्यात। सरकार आसूं वा पंचायत लोकांक सोपे मार्ग दितात, पूण लोकांक ते वापरपाकय कळनात तेन्ना भौशीक शिस्तीचेर बोट दवरचें पडटा। सूरज गरडानय तेंच केलां। आयकात सूरज गरडाक कितें म्हणपाचें आसा तें। पणसुले बायपास ह्या रोडार आसा, मेन हायवे नॅशनल हायवेचेर आसा। तुमी पळयतले आसले की सायडीच्यान इतलो कचरो पडलेलो आसा आनी दोनी सायडीच्यान कचरो उडिल्लो आसा। आनी लोकांक हांगा धारबांदोडे पंचायतीन सुद्दां डस्टबीन सुद्दां दिल्ली आसा। ते कलेक्शन करपाक ते डस्टबीन सोडून ही परत परत हाडून हांगा कचरो उडयता। सेम भितर कितें जालें आसा, हांगा फाटल्या 2 एक्सिडेंटल स्पॉट जाल्लो आसा। कारण फाटले 1 वर्सा पयलीं हांगा एक गाडी पडलेली, तितून एकट्याक मरण येयलें। आनी 2 म्हयन्या पयलीं हांगा एक ट्रक पडलेलो। जेन्ना ट्रक पडलेलो पळय आसता पयलीं ते रेलिंग म्हणटा ते आजून पर्यंत रिपेर करूना, कारण हो डेंजरस स्पॉट जाल्लो आसा। कारण फुडल्यान पळयतले आसता तुमी एक टर्न आसा, टर्ना वयल्यान गाडयो येता, एकदम फास्ट येता आनी तांकां कंट्रोल जायना। कंट्रोला भायर गेल्या नंतर गाडी सरळ वयता। चडश्यो करून आवटसायडर आसा पळय तांकां ते हांगासरल्या वॉल्ताचो जजमेंट मेळना, ताका लागून ते भायर वयता। आनी मेन म्हणटा तर हांगासर सायडीच्यान एक हें आसा, भुमिका नगर म्हणून आसा, थंयचे लोक आनी भायरचे लोक सुद्दां हाडून हांगा कचरो उडयता। आनी कचरो इतलो जाल्लो आसा, सामकी घाण येता। घरा कडेन भाजी पालो बी कितें आसा तितले हाडटा आनी उडयता। तशेंच हांगासर एक स्क्रॅप यार्ड आसा, थंयची स्क्रॅप यार्डाची जे कितें जुन्यो गाडयो मोडकळीच काडटा, तेंची सिटां बिटां कितें आसा ती हाडटा आनी हांगा उडयता। हांगा हांव पंचायती कडेन आमी खूब फावटी रिक्वेस्ट केला की हांगा CCTV कॅमेरा बसोवचे आनी तेंचे मॉनिटरायज करचे आनी तांकां दंडात्मक कारवाई केल्या शिवाय हेंचे कांय कंट्रोल वयचें ना। कारण गोंय सरकार सदांच म्हणीत आसा की कचरो मुक्त गोंय, पूण हांगा प्रत्येक जाण मेळत थंय कचरो उडयता आनी सामकी दुर्गंधी बसयलेली आसा। हेजेरच पंचायतीन किंवा बाकीच्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीनी हेजेर एक्शन घेवची अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता।